Mr. Michael D'Souza and Family Educare Endowment Fund आज उक्तावण कार्याक आयिल्ल्या आमच्या मगळ गवळी बापाक, फादर वालेरियन डिसोजा बापाक, तशें मानेस्तीन फ्लाविया डिसोजा आणि मानेस्तीन निशा हांकां तुमच्या सर्वांच्या तर्फे मोगाचो येवकार मागता. सैऱ्यानो आनी तशेंच आवय बापायन आनी भुरग्यांनो, आज हांगासर वेदी मुखार आवय बापाय सांगता, भुरग्यां सांगता, DSAच्या गवळी बापा मुखार आनी तशेंच शिकपा रिणा पासोतो एक व्हड देणगी एंडोमेंट दिवच्या श्री मायकल आनी कुटुंबा मुखार दोन विशिश्ट कामां चारित्रीक रितीन हांगासर उक्तावण घेतात, आरंभ जातात. आमच्या कोडयाळ DSAच्या चरित्रेंत आनी तशेंच CODPच्या मुखेलपणाखाल बिसायबाच्या मार्गदर्शनान आनी श्री मायकल डिसोजाच्या देण्यावंतो ह्या एंडोमेंट फंडा मुखांतर आमकां शिकपा रीण रोलिंग जावन केवळ हांगा जमा आशिल्ल्या भुरग्यां पासून मात न्ही, सगळ्या DSAच्या गरजेवंत प्रतिभावंत भुरग्यांक हे शिकपा रीण आनी केदाळारी आसचे म्हणल्या आशेन ती आशा व्यक्त केल्या श्री मायकल डिसोजा आनी डिसोजाच्या आनी कुटुंबाच्या तर्फेन बिसायबान आमकां ही जबाबदारी दिल्या उपरांत तुमचे मुखार आमी तुमचे कडेन ती आमची ती आशा उसारली आनी तुमी ह्या आशे कबला दिवन हे दोन कार्य आज उक्तावणां घेवची तुमचे मुखार हांव प्रस्तुत करता. पयलें जावन मिस्टर मायकल डिसोजा and Family Educare Endowment Fund Revolving Fund Diocese of Mangalore आणि दुसरे शिकपा देणगी एंडोमेंट फंड हस्तांतर कार्यक्रम आणि वस्तू आणि इस देणगी शिकपा रिणा मुखांतर रूपांतर जावन रोलिंग फंड जावन रूपांतर जावचे हे दोन वटले कार्य या कार्याक साक्ष जाल्या तुमकां सर्वांक गवळी बापाच्या अध्यक्षपणाखाल मुखेल सैऱ्यांक जमा जाल्यांक स्वागत दिवंक हांव व्हड अभिमान भोगता. पयल्यान पयलें स्वागत आमच्या बिसायबाक, आमच्या दुर्बळ्या कुटुंबादारांक घर बांदच्या विशयांत, बांदूच्या कार्या विशयांत, शिकपा विशयांत, विविध सामाजिक कार्यक्रमा विशयांत गवळी बाप विशेष रितीन आसक्त घेवन आसा. CODP मुखांतर जावच्या अनेका कार्याची वर्दी तो घेता, तसो विवर आपणायता, रिपोर्ट्स वाचता, परिशीलन करणं, मौल्यमापन करणं, अभिप्राय दिता आणि खंयसर गेल्यार आमच्या देशाच्या दुर्बळ्या कुटुंबाच्या गरजे विशयांत गवळी भेटतोड आणि तोड लोकांक मेळटाना तो विषय सांगता. कालच्याच दिसा बिसायबाक कॉन्सेक्रार करून 100 वर्सां जातात. गवळी बाप जावन आमचो सगळ्यांचो क्रिस्त गवळ्याची सावळी घेवन ताची देख घेवन वावर करचे आमच्या बिसायबाक अभिनंदन पाठयतना आयच्या दिसा हांव CODP तर्फेन हांगा जमा जाल्ल्या सैऱ्याच्या तर्फेन मानस आनी मोगाचो स्वागत मागता. स्वागत पेजून विनंती करता. आमच्या ताळ्याची आवाज घ्यायची. आमचे मध्ये आसा श्रीमान मायकलाच्या कुटुंबाचो मोगाचो सांदो आणि कुटामचो मनीर श्रीमती फ्लाविया. श्री मायकल आमच्या DSAच्या अनेका योजना कुमो करसो, सामाजिक, आर्थिक, शैक्षणिक आणि उरल्या सगळ्या क्षेत्राच्या लायकाच्या मिसावांती भाग घेवन कुमो करसो. ताणे कुमो केल्ले वर्ग ते सगळे केवळ दादले, स्त्री वा यजमान, वडील मातनी सगळ्या वर्गाच्या, सगळ्या क्षेत्राच्या सामाजिक विषयांक, आर्थिक विषयांक वयर ताणे दान दिला, कुमो केला आणि या सगळ्या कुमकेक एक व्हड हात आणि मोठो आदर श्रीमती फ्लाविया. तुमकां फादर वल्लीन हे सोबीत जड देवन स्वागत करीत म्हणून विनंती करता. आमच्या ताळ्यांच्या आवाज सांगता. एंडोमेंट फंड आमच्या कडे हस्तांतर करून आज USA आयिल्ल्या श्रीमती फ्लावियाक स्वागत, हार्दिक स्वागत. निशा आमचे मुखार
वेदीर आसा विशिष्ट सैरे जावन श्री मायकल आनी फ्लावियाचे दुसरे दू रोशन लागी काजर जावन तांकां त्या गांव भुरगीं आसात ह्युस्टन युएसएंत ते वस्तीकरण आसा क्रायस्ट कॉलेजींत तांणी बीबीएम शिकोवन श्री मायकलाच्या हर एका सामाजीक सेवेंत वरतो सहकार दिवन आसा निशा बिसयपाच्या नांवान हांगा जमा जाल्या सर्वांच्या नांवान तुका हार्दिक स्वागत मागता आमचो श्री स्टीफन फुलांचे चड दिवन श्री निशाक स्वागत करीत हांव विनंती करता फादर वल्ली एज्युकेर आणि इतर खंयची योजना आमच्या DSCक श्री मायकलाच्या कुटुंबा मुखांतर श्री मायकला मुखांत फावीस जायचे तर फादर वल्ली आमकां मूळ कारण सुमार 2013 इसवेंत एड्युकेर फंड एड्युकेर इंटरेस्ट फ्री लोन म्हणलो विशयी आणि ताचे सगळे एक डिझाईन आलोचन ताच्या मतींत आयिल्ली श्री मायकला लागीं सांगून तोळच्या बिसायबा लागीं सांगून आतां आमच्या DSCक सगळ्या प्रतिबंध दुर्बळ्या भुरग्यांक फावीत करूंक मूळ कारण करता फादर वल्लीक आमच्या श्री लायनालान फुलांचे जड दिवन स्वागत करीत आमी सर्वांनी आमच्या मलगड्या पाद्रापाक मानवसानी मोगाचो स्वागत म्हणचे ताळयो पटोवन आमी तांकां उनासिया देव मायकल डिसोझानी कुटुंबाचेर सदांच आपली धाराळ आशिर्वादां घालूं दी रोमन हलवारी पॉलन डेल पिंटो सांकेतिक रीते मात्र आमी त्या काम दिल्या तुमकां सगळ्यांक मेळटा देव बरें करूं Most Reverend Dr. Peter Paul Saldana, Bishop of Diocese of Mangalore and President of CODP, Director of CODP, Reverend Father Valerian D'Souza, Father Vincent D'Souza, Assistant Director of CODP, Reverend Father Lawrence Coutinho, and my dad, Mr. Michael D'Souza's advisors, Mr. Stephen Pinto, Professor Lionel Arana, and Oswald Rodriguez, as well as the panelists, parents and students, journalists and well-wishers. On behalf of my dad, Mr. Michael D'Souza, and my mom, I would like to place on record how grateful we are as a family for your unending support for my dad's vision, which is Educare and CODP. There is a song by a Christian musician who I really like. His name is Matthew West. The lyrics of the song goes like this. I woke up this morning, saw a world full of trouble. How did we ever get so far down? How is it ever going to turn around? So I turned my eyes to heaven. I thought, God, why don't you do something? Well, I just couldn't bear the thought of people living in poverty, children sold into slavery. The thought disgusted me, so I shook my fist at heaven. God, why don't you do something? He said, I did.
I created you. If not us, then who? It's now the right time for us to do something. We will see an end to all this pain. Just like everybody else, I'm also on WhatsApp and then a lot of these WhatsApp groups. So I have a group on which we have daily messages, Bible verses, all these inspiration. And my dad put me on the spot today to say a few words. But I think God wanted me to send, to speak on His behalf. So this is what came in the WhatsApp message. This is a verse from the Bible, from the Gospel of Luke, chapter 16, verse 10. It says, "Whoever is faithful in small matters will be faithful in larger ones. Whoever is dishonest in smaller matters will be dishonest in large ones." So, it's not ultimately important to Jesus whether we are financially successful in life. What's more important is what we do with what we have already been given. Little acts of faithfulness every day is how our character is shaped over time. With every kind word, every generous gift, every act of love, we are partnering with God for the restoration of this world. So we need to ask ourselves a question today: how am I joining God to build His kingdom with the resources we have? Everyone mentioned earlier, part of CODP or the Educare, you all should be very proud of yourselves for giving your time, your ideas, your talent to make lives better for the underprivileged people. So give yourselves a round of applause. When I was told to say a few words on this, I had to dig deep a little bit to go to the grassroots of where my dad and my mom, came to this thing of giving charity to help somebody else. And I think it first starts with the values that their individual parents gave them. And as they got married, those values they held on together and passed on to us, my sister and me. And for us as siblings, to those who know my family and those who do not know my family, my brother, I have a brother who is a Down syndrome child. I think we learn a lot from that child, which is empathy, love, and the basic necessities, which is, in Hindi you say, roti, makan or kapda, right? Clothes, a roof over your head, and 3 meals a day. But what CODP also does is not only provide that, or educators is not only provide that, but it gives opportunity for the people who are looking for those opportunities, who have the passion to go ahead and gain something for themselves, for their lives, for their future. And just as Father was telling how the educare system works, is when we give the loan, we expect the loan back, so that the next generation of children, next generation of students can enrich themselves. So as a community, we can come together and make this world a better place. Thank you once and all. Thank you for the opportunity to give me to speak a few words on my dad's behalf. Thank you. Pidirascha, Mogacha, Padavelli, Srimati Flavia, Srimati Nisha, Angasarascha, Sriman Michael D'Souza Kutmadarano, Laksiranam, Father Vinci, CODP Secretary, Father Lawrence, Secretary, Co-Director, and Educare Coordinator, Sriman Michael Ache, Advisors, Sriman Stephen Pinto, Sriman Oswald Rodriguez, Sriman Lionel, Professor Lionel Aranna, Ani Angasar, Asanjamche, advisors, governing body members, managing committee members, Ani Sakkad Urjo, applications for a scrutiny committee,
तशेंच तुमी मोगाच्या भावानो भयणीनो भावंडांनो शिकपा खातीर ही एक व्हड कार्यक्रम श्रीमान मायकलान केला सुरू केले. तुम्ही जाणा तरी रिपीट करूं वचना तरी तारीख इसवी 2013 आनी 10 वर्सां 11 वर्सां केल्या उपरांत एक नवें येवजण हांगासर ताणें रुपीत करच्याक DSCच्या दुर्बळ्यांक एक बरो मोठो फाटीबोर दिवन आमी हर एकल्याक सशक्ती करूं सबलीकरण करूं हो एक बरो अवकाश आमच्या मंगळूर DSCक श्रीमान मायकलान पदक दिला. ताची कुटुंबां ताची प्रत्येक ताची पतीण तो केदाळे सांगता म्हजी पतीण फ्लाविया म्हजो फाटीबो जावन रावल्या आनी देखून तुजें कुटुंब सांगत आसल्यान हें उदारपण दाखोवंक म्हज्यान साथ दितालो म्हणून देखून ह्या कुटुंबाक मान बागोवन काळजांतान उपकार बावून ताच्या सांगात वरां घातल्यान कितलीं वरां आनी कितले दीस हांव नेना ताचे एडवायजर्स आनी तशेंच सांगा सीवडी दिता रिना आनी फादर लिन्सी फादर ऑल्जी आनी हांगाची सिबंदी निरंतरी काम करते आसा. एक पडी काही वाचलें वा पळयल्लें व्हडलें बरपाक बरप अ नेशन विदाउट ए विजन डायज म्हणून अ नेशन विदाउट ए विजन डायज. एक गांव ताका एक बरें दिसता वो एक नदर ना जाल्यार मरता. पूण पवित्र सभा मंगळूरची जावन सगळ्या संवसाराची जावन ताका जेजून बुन्यादी फातर घालता आसतना ताणें एक व्हड दिसतावो दिलो आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जय करूंक सकशनांत म्हणून सोम्यान सांगून पेद्रू म्हणल्यार कटपाचेर ताच्या बावटाचेर पवित्र सभेची बुन्याद घाली आनी देवाच्या राजाक पोसोवंक आमकां तयाराय करूंक ताणें वाट दाखयली. आनी ह्या महान योजना देवाचें राज स्थापन करचें कशें की म्हणून ताणें नजरेंतान ताच्या गांवच्या सिनेगोगांत इजायाच्या ग्रंथांत वाचून सांगलें देवाचो स्पिरीट म्हजेर आसा दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. देवाचें सपन हें जेजू क्रिस्ताचें सपन आनी हें सपन जारी करूंक ताचें विजन जारी करूंक आमचें सगळें गमन दुर्बळ्यांचेर व्हरूंक देवान म्हाका आपयलां. फाटल्या 6 वर्सांनी म्हजो अनुभव तेणें गेल्ल्या वेळार आमी खंयसर दुर्बळ्यां सांगात आसां थंयसर पवित्र सभा वाडटा. ही दुर्बळी केवळ पयशांनी न्ही दुर्बळकाय सभांतराची आसा. एक सुरपण आसा आमच्या कुटुंबांनी. ही दुर्बळकाय बोगणां फुटल्यान कुटुंबां बेसान जाल्यान ही दुर्बळकाय भुरग्यांक अनाथ म्हूण बघता आवय बापाय आसून थोडे फावटी ही दुर्बळकाय दाराळ तराची दुर्बळकाय आसा. फायनान्शियल इकॉनॉमीक मात्र न्ही तरी बंदेत आसल्याच्यो सांखळी तुटोवंक दोळे दिसनांतल्यान कुड्ड्यांक दिश्ट दिवंक चलोवंक जायनातल्यान पांय आदार दिवंक तांचे पांय घट करूंक दोंपरा गंडी घट करूंक हाताक हात दिवंक भुजाक भूज दिवंक वावरूंक आमकां हर एकल्याक आपयलां. आमकां दुसरें विजन गरज ना. सोम्याचें एक विजन एक दिसता वो तो एक मात्र आसल्या पुरो आनी आमचें गमन दुसरे कडेन खंयी बरी जमन ना. दुर्बळ्यांतय कश्ट जाल्यारय वारवत जाल्यारय आदार ना म्हूण बघून देदस्ता जावच्या पयलें आमी थंय पावल्या जाल्यार ताचें की वर्तें दुसरें कांय काम करचें म्हणून ना. आनी पवित्र सभेन खंय जावन कीट पेटता गी म्हणलें तें सांगूंक आसात. तातूंतल्या पाप साहेबान सांगच्या प्रमाणे सांत बर्नार्डान सांगली उतरां सांत बेनेडिक्टान सांगली उतरां सबार फावटी देव धाकटुल्यांक कसलें प्रेरण दिता म्हणून धाकटुल्यांक. देखून निमाण्याक तुमी आयकचे तांची सिनोदाची पवित्र सभा म्हणून तो सांगता की निमाणी थोडे फावटी आमच्या घरांत आसली ल्हान भुरगीं थोडे फावटी आमकां जाणवाय सांगतात. देखून शिकल्ली मात्र बुदवंत न्ही
डिग्री आसली व्हड व्हड हुद्द्यार आसली मात्र बुदवंत न्ही देवाची बुदवंतकाय ल्हाना मारिपाक येता आनी तांकां आमी आयकपाचें आनी तांकां सांगाता घेवन चलचें आनी अशें सांगत आसलची तसली पवित्र सभा आमी बांदून हाडी जाय म्हणून बाबसाहेबान आमकां उलो दिला. आज सांगाता सोलो आमी इतलीं जाणां आनी फुडल्या दिसांनी येतली. आजूय एक म्हजे कडेन एप्लिकेशन हाडून आयिल्ली एकली तिका म्हज्या पट्टेचेर दिवन हांगासर घाल एप्लिकेशन घाला म्हणाले ओके पळया मुखार म्हणून एक बोरवोसो दिवन धाड. मनशाच्या काळजांत बोरवोसो उपजावचें काम आमचें दुसरें कांय करीचें म्हणून ना. एकल्याच्या काळजांत एक बोरवोसाचें कीट आमी उपजावंक जाल्यार हांव आसा म्हाका तांकां पर्यंत हांव तुका सोडून घालिना म्हणली बासवणी आमी केली जाल्यार ह्या बासवणेक तमारिपाक ताका हांव जिये जायी हांवें वांस जायी हांव बरें जाय जाय घरांत बरें करी जायी म्हणली आशा उपजयली जाल्यार ताचें वर्तें काम दुसरें ना. पुरलें पुराय ताचे कॉरोलरीज म्हणटात ताचे सहप्रमेय त्या ते ताचे सांगत आसता. पूण मनशाच्या काळजांत बोरवोसो उपजावचें काम आमचें प्रेरण दिवचें काम आमचें हर एकल्याचें प्रत्येक जावन याजकाचें धार्मिकाचें. फादर प्रल्लीन कसले प्रेरण दिलें त्या एका कार्याक ताका पाठिंबो दिलो श्रीमान मायकल आनी ताच्या कुटुंबाक. ताका चालन दिलें तुमी नांव आयकलीं कोणें सकट ताका ताची नियमावळ घाली कशें कोणें वरां करशिल्लीं कोणें बायच्यो वाणो जोरयल्यो जावं एडुकेर या जावं हावजींग त्या इतर खंयच्याय संख्येक ती नांवां परत सामूंक वचना आनी हांगा तर ती कर नासा. त्या महान चळवळेंत तुमी आज भागीदार. आमी आनी तुमी म्हणलो हो संगत आसलो आमी म्हणून सांगाता घाल आमी सकता ह्या महान चळवळेंत आमच्या दिसच्या दुर्बळ्यांक बळवंत करूं. आमची कुटुंबां तांच्या पांयांचेर रावन हेरांचे पांय दोंपरां घट करूं हें आमचें काम आमी मुंदरसून करूंक जाय. आनी ह्या बऱ्या कामाक आदार दिल्ल्या प्रत्येक जावन तेजो सांगला मान केला श्रीमती फ्लाविया श्रीमती निशा तांचो भाव मानू तांची भयण आनी आमचे हेजो आसचे हांगासर आसचे वा वस्तू वेळ करशिल्ले कांयच आशे नासतना पयशे विशय ना वरां इतलीं करशिल्लीं आतांच्या कला टायम इज मनी. 5 मिनटां 10 मिनटां गेलो जाल्यार दत्तराक एक 500-800 बील पडटा पण तें पुरा लेखान दवरिनासतना दीस आनी रात इतली वाट चलोवंक थोडे फावटी 8-10 घरां वचून पळोवन येवन दीस एका पंथांत आनी एका पंथाक अवलोकन करून आमकां आदार दिल्ले हांगासर आसात बसल्यात. तांच्या काळजांत खंडीत जावन संतोश उमाळून येता ददोसकाय बरोवन येता पवित्र आत्म्याची ती संपूर्ण तरान बरोवन दी आनी आमी सकताय सांगता हाताक हात दिवन आयच्या जनांगाक आनी फुडल्या जनांगाक बोरवोशेचें किर्ण जावं ही म्हणून सांगून ताच्या फाटल्यान मुखेल पंडूचे प्रधान जावन शिवडीचो डायरेक्टर फादर विन्सी आनी ताका कुमो करचो फादर लॉरेन्स आनी सकट सिबंदी वर्गाक हांगासरच्या तुमकां सुमेस्तान कुमोकदारान एका सुत्रान काळजान पावन देव बरें करूं म्हणून उल्हासाची उतरां सांगून दाखयता. थँक्यू. Mogachano, Mr. Michael D'Souza and Family Educare Endowment Fund ह्या योजनेच्या उक्तावण कार्यक्रमाक अध्यक्ष जावन हांगासर आयिल्ल्या आनी ह्या योजनेचे उक्तावण केल्ल्या तशेंच विद्यार्थ्यांक शिकपा रीण वांटून आनी आमकां बरो संदेश दिल्या आमचो मोगाळ गवळीक बाब अदीक मनादीक जित्र पावसाळ राणा हांचो आमी सर्वांच्या नांवी उपकार बावरता. तुमकां देव बरें करूं. ह्या एन्डोमेंट फंडाचे धामी जावन आसचे श्रीमान मायकल डिसोजा हांचे तर्फेन तांची पत्नी श्रीमती फ्लेविया डिसोजा आनी तिची धूव श्रीमती निशा डिसोजा आज आमचे मुखेल सैरे जावन हांगासर हजर जाल्या. फाटल्या 12 वर्सांनी 3,500 विद्यार्थ्यांक उंचले शिकप शिकोवन वाडी वेलीक रीण तांणी दिवंक आमकां फावो जाला. परत मुखल्या वर्सांनी हे वाडी वेलीक रीण शाश्वत तरान मुंदरसून व्हरोंक Mr. Michael D'Souza and Family Educare Endowment Fundak
स्थान दिता म्हणून त्यांनी बसयला. ह्या तांच्या उदार मनाक आम्ही मान बागयत असताना देवाची विस्तार आशीर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर सदांच आसूं दिवन मागता. देव बरें करूं. तशेंच आमकां बरो एक संदेश दिल्या श्रीमती निशा, तुमकां देव बरें करूं. भाषण केलं फादर विन्सेंट, तुमकां सोमेस्तान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगा जाल्यार तुमकां सोमेस्तान विवेक तेजो दिता पयस पयस तुमी आयल्या. ह्या योजनेचो भाग जावन हांगासर तुमी दनपारां येदर म्हणसर आसात. तुमी हाती घेतिल्ले तुमचे शिकप बऱ्या तरेन जावन दी. तुमच्या शिकपान तुमकां यशस्वी लाभून दिवन मागता. देव बरें करूं. कमिटी मेंबर्स नाम डायसिजन एडुकेट कमिटी विचारली. तांतू आमचो डिरेक्टर फादर विन्सेंट डिसोजा, फादर लॉरेन्स कुटिना, एक दोग जण एज्युकेशनलिस्ट मिस्टर जॉन डिसेल्वा आणि मिस्टर रिचर्ड अल्वारिस, आणि एक विमेन रिप्रेझेंटेटिव्ह जावन सिस्टर एव्हलिन बेनिस आसा. तशेंच इंटरव्यू पॅनलिस्ट जावन प्रोफेसर रॉबर्ट डिसोजा, सर ऑस्वर्ड रोड्रिगस, आणि थोड्या वर्सां उपरांत हांगासर मानेस्तीन क्लेरी आसा, थंयसर मानेस्तीन निशा आसा. तो जागो तुमच्या पैकी कोणाय ऑक्युपाय करून फावो जावन दी म्हण आशो कार्यक्रम